बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर Amen. म्हज्या मोगाचेनू आज ऑगस्ट 26 बुधवाराचो दीस जावन आसा. आयच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. My dear friends, today is 26 August and let us give thanks to the Lord this Wednesday. आज आयची शुभ वार्ता आज आमकां म्हणटा की Today's gospel tells us मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 27 to 32. Matthew chapter 23 verse 27 to 32. हाय तुमकां शास्त्र्यानू आनी फारिचवानू कापाट्यानू सुनो काडल्या फोंडा बरी तुमी भायल्यान ते सोबीत दिसता पूण भितरल्यान तांतू भरोवन आसात मेल्ल्यांची हाडां आनी सर थरांची कुसाडाय. तशें तुमी भायल्यान भाग्यवंत म्हूण दिसतात पूण तुमचे भितर भरोवन आसा सगळे कापाटपण आनी अक्रम. 29 हाय तुमकां शास्त्र्यानू आनी फारिचवानू कापाट्यानू प्रवादींचे फोंड तुमी बांदतात आनी भक्तींचो समाधी तुमी नेटयतात. वर्स 30 आनी म्हणटात आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी आसल्या जाल्यार प्रवादींचे रगत वारोवन ताचे सांगाता आमी केदींच मेळते ना. वर्स 31 अशें तुमी प्रवाद्यांक जिविशी मारल्यांची सकत म्हूण तुमचेच तुमी साक्षीदार. वर्स 32 बरें तर तुमच्या पुर्वजांचे माप तुमी भरा. प्रायज जालो देवाचे उतार हे देवाचे बड उपकार. म्हज्या मोगाचेनू आज परत्यान आमकां कालचे शिकोवण आज परत्यान आमकां आनी इल्ली डीपली आमकां दिता. Yesterday's teaching is continued deeply over here right now. म्हज्या मोगाचेनू फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 7 देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा. First Samuel chapter 16 verse 7 says, मनीस पळयता तशें देव पळयना. God doesn't look as human beings look. कित्याक मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. They look on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. आमी मनशां सगळे भायले रूप पळयता. आमी We humans look at the outward appearance. कालच्या शिकोवणेक आयच्या शिकोवणे एकच रितीन एकच पाट्यार आमची ती शिकोवण वेते आसा. Yesterday's teaching and today's teaching go on the same track. बट आज एक बरी गडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. But I want to keep a good incident before you. सो टायम म्हणून आसता हांव शॉर्ट करून ते गडीत सांगता. I will share this incident in short. म्हणजे म्हाका जायत्या तेंपा पयले म्हाका एक भाव मेळ्ळो आनी तो रिटायर्ड आनी बारी आमी डिस्कस करनासल्या. Many time ago, I met a person and we were discussing something during the आनी retreat. तो डिस्कस करून जावं आनी म्हणालो ही म्हजी टेस्टिमनी सगळ्यांक सांग ब्रदर कित्याक देवान म्हज्या जिवितांत कितें केलां तें कळोवंक जाय. And this person said, you say this testimony to many people because they should know what God has done in my life. आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर आमी एक 3 वर्सां म्हज्या काजारा जिवितांत हांव आनी म्हजे बायल सेपरेट आसल्या. And he said, for 3 years, I and my wife were separated. आनी जेन्ना आमी सेपरेट आसा म्हाका कांयच दूख भोगूना जाली. And when we were separated, there was no hurt feelings on both of our sides. कित्याक म्हळ्यार हांव बऱ्या कामांत आसलो, इगर्ज मध्ये पयलो हुद्दो आसलो, हर एकांत मुखार आसलो आनी बरी कामां म्हज्या जिवितांत करतालो. त्या खातीर म्हज्या सेपरेशनांत म्हाका हर्ट फिलींग ह्या दूख म्हणली म्हाका भोगूंकूच ना जाली. I had a good job. I was doing my church work. So everything was falling in the right place for me. तो मुंदरसून म्हणा लागलो की ब्रदर एक दीस आमच्या इगर्ची व्हडली परब ह्या व्हडल्या फेस्ताच्या वेळार हांव कुमगार वांटून युक्रिस्ट मिनिस्ट्रींत आसलो आनी कुमगार वांटून आसलो. And he said one day as a Eucharistic minister I went to distribute communion. आनी त्या दिसांनी जायती मिसां आसात कित्याक म्हणल्यार मुंती साहेबीच्या फेस्ताचो दीस जावन आसा आनी जायती मिसां आसात. And on the feast of Mother Mary there are a lot of masses on that day. आनी हर एक मिसांत हांव कुमगार वांटतालो. ह्या चवथ्या मिसांत म्हज्या जिवितांत एक अजाप घडलें. And on the fourth there was a miracle that happened. म्हज्या मोगाच्यान तो मुंदरसून म्हणा लागलो की He said that this way. ह्या चवथ्या मिसांत हांव कुमगार वांटूंक वेता आसतना When I distributed communion on the fourth mass, जेजू म्हजेले कितें सांगूंक आशिल्लो आसा. Jesus wants to speak something to me. आनी कितें हांव नेना. What I don't know. जायतो लोक त्या पेंडलांत त्या टेंटा भितर आसलो. A lot of people were in that tent. आनी हांव कुमगार वांटता आसतना And as I was distributing हांव communion, लोकांची इतली गर्दी आसली वेगवेगळी कुमगार वांटून आसलो. and I was quickly distributing the communion. ह्या गर्देमध्ये म्हज्या जिवितांत हांवें एक अद्भुत अजाप पळयलें. And I saw a miracle in my life among 3 the crowd. वर्सां आमी सेपरेशन आमचे विंगड असले ते मुझे बायल त्या लायनीर कुमगाराक असले
आणि त्याने जीभ उक्ते केली कुंभार घेऊ. I saw my wife who I was separated for 3 years. She was in the line for me receiving the communion. जेन्ना कुंभार घेवन दिवंक वयता आसतना म्हजो हात मुखार वचना जालो या फाटी येना जालो. When I gave her the communion, my hand could not go forward nor move आणि back. म्हज्या दोळ्यांत दुकां भरून आयली. And I had tears in my eyes. 3 वर्सां म्हजे बायल म्हाका नातले जावं दी, इवन म्हजे तर वेगळे गेल्ले जावं दी, खंयचे फिलींग टेन्शन हे खंयचेच म्हाका भोगना जालें, कित्याक हांव कम्फर्टेबल आनी भारी बरो आसलो, कित्याक सगळ्यांत म्हाका उंचलो हुद्दो आसलो. And for past 3 years, I had no feelings whatsoever because I was in a high position and everything was provided for me. म्हज्या मुखार आसा, म्हज्या हाताच्या मुखार आसा म्हजे बायल, इश्टल्यान हांव मोदें जेजू. In the middle is Jesus, one side is I, and the other side is my wife. आनी तो जेजू म्हणा लागलो की And that Jesus said, ही सगळ्यांत तूं मुखार आसाय. you are forward in all these things. इगर्जे सगळे ऍक्टिव्हिटीन तूं पयलो जागो तुजो जावन आसा. You are given first place to all the church activities. बट तुमच्या दोगांय मोदें हांव विटनेस आनी साक्षीदार जावन आसा. But in the middle of you and your wife, I was the witness. म्हाका नाका तुजो उंचलो हुद्दो, नाका म्हाका सगळ्यांत ती दुसरी सेवा, म्हाका जाय तुजें काळीज. I don't need your high positions. I don't need your service. I need your heart. आनी तो जेजू थंय उलयलो. And that Jesus spoke to him. ताच्या दोळ्यांत दुकां भरून आयली. तो कुंभार तेच्या बायलेच्या तोंडात दिलो आनी तो क्विकली फाटी गेलो. And with tears, and he had this feeling of tears when he gave the communion to his wife, and then he went back. म्हज्या मोगाचेर ताणें कुंभार सगळें थंय दवरलें आनी गळगळे जेजू लागीं रडोंक सुरू केलें ताणें. And he finished his communion, and he cried out to Jesus. 12 एक वर म्हणचे तो एक दनपारच्या 1 वरापर्यंत इगर्जेच रावलो. Till 1 o'clock he stayed in the church itself. सगळे ताणें दुकां गळीत आनी सोम्या म्हाका बक्षी, कित्याक म्हळ्यार हांव म्हज्या बायलेक राजी जाता आनी एक जावंक तयार करता. And he cried out and said to the Lord, Lord, I will be one once again with my wife. 3 वर्सां हांव हुद्दो आनी सेवा म्हूण हांव मुखार बसलो मनीस. जेजू आज म्हज्या काळजाक तुवें हात लायले. आज म्हाका तूं जीवन देव म्हूण कळीत केलें. म्हजी सूख तुवें दाखोवन दिलें. कित्याक बायलान हांव सगळें करनासलो, भितरल्यान पोकळो आसलो हांव. For 3 years continually, I used to do all my big things. I was in my high position. But now, Jesus, I realized that all this is worthless, so I come to you. म्हज्या मोगाचेर 1 वरां तो इगाचेतून भायर येता आसतना ताचे बायली ते भायर वेट करनासले. And after he came out of the church at 1 o'clock, his wife also came to him. म्हज्या मोगाचेर तो बायलेच्या पांयां पडो लागलो आनी म्हणा लागलो की म्हजी सूख जाला, म्हाका बक्षी. And he knelt down at his wife's feet and said, have mercy on me. It's a mistake on my part. त्या बायल म्हणाले ना म्हाकाय तुवें बॉक्सान हांव तुका वेट करनासा. म्हजी सूख जाला, म्हाका बक्षी. आनी मुखार आमकां राग नाका, द्वेष नाका, आनी मुखार खंयचे कोर्ट केस खंयचे नाका. आमी परत एक जावया. And the wife said, there is mistake on my part, even I'm sorry. Let us once again be reconciled to one another. जेन्ना तूं जेजू म्हाका दिता आसतना तुज्या दोळ्यांतल्या दुकां येताली, त्या वेळार जेजू तोच जेजू म्हज्या लागीं म्हणूंक लागलो की तुज्या घोवाक तूं बगसूंक तयार नाय गी. And when you gave that Jesus to me, that Jesus itself said to me, aren't you ready to forgive your husband? त्याक देवाचे उतर म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर देव बायले रूप पळयना, देव भितरले रूप पळयता. That is why the word of God says God doesn't look at the outside, he looks at the inside. James chapter 4 verse 10 देवाचे उतरात सांत पावल आमकां म्हणटा की सोम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो. James chapter 4 verse 10 says, humble yourselves before the Lord and he will exalt you. 1 Peter chapter 5 verse 6 देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा. 1 Peter chapter 5 verse 6 says, humble yourself under the mighty hand of God. आज आमचे होमवर्क जावन आसा Psalm chapter 51 verse 10. Today our homework is Psalm chapter 51 verse एक 10. निर्मळ काळीज आज म्हाकाय दी जेजू म्हणून मागया. Let us pray, create in me a clean heart, O God. आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरून ह्या गायनात भाग घेवन त्या जेजू लागीं एक निर्मळ काळजा खातीर आज मागया. Let us keep both our hands on our hearts and ask Jesus. फारीच्या बरी आमी जियोवचे नाका, सोम्या बरी आमी जियोवया. Let us not live like the Pharisees, let us live like Jesus. काळजादार कोण बोडयता तो मोजो जेजू. काळजान कोण येवकत रेखता तो मोजो जेजू. आज आमच्या काळजादार गोपान म्हाका आरयता तुका मुजी थांबयता कोण तो मोजो जेजू. आशीर्वादित करा. कोण तो
मोजो जेजू काळजान मोजा स्वादीक जेजू येणे हे तुझे जेजू आमकां हात लाय. वर्णूंक नजो म्हजे काळीज, जाल्ले म्हजे मोत, केदे म्हजी वीट हांव वर्ते तुज्या हातांत भाग समर्पण मोजे दिता काळजान मोजा स्वादीक जेजू. जेजू येणे हे तुझे नवे जिवीत आमकां लाभूय. वर्णूंक नजो जाल्ले केदे वर्ते भाग मोजे महिमा तुझी सदांच गाव तुझे बरी हांवे जाव काळजान मोज्या बरय आज आमकां जेजू आशीर्वादीत कर जेजू. दुलोक नांव तुझे काळजादार काळजादार कोण बोडयता सुम्या. तो मोजो म्हज्या भावांनी भयणी आज आमच्या काळजाचे दार जेजू बोडोवन आसा. आज तो आमच्या काळजांत येवंक आशिल्लो आसा. आज उक्ते करे आमचे काळीज, उक्ते करे आमचे मन, उक्ते करे आमचे जिवीत. आज जेजू स्वीकार करा आनी सांगा जेजू तूं म्हजे काळीज पळोवन आसलो देव. ये म्हज्या काळजांत जेजू हांव तुका स्वागत करता. कोण तो मोजो जेजू प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयचें होमवर्क जावन आसा साम चॅप्टर 51 वर्स 10. म्हज्या मोगाचें कंटिन्यू आज सांगा सोम्या म्हज्या काळजांत तुका स्वागत करता. ये म्हज्या काळजांत. म्हज्या मोगाचें परत हांव सांगता की ह्या ब्रेस्तारा डेट जावन आसा 27 सांजे 7 तावन 8 वरां ऑनलायनीर आमचे हिलिंग सर्वीस आनी मागणें आसा. जण एकल्या लिंक शेअर करा, जॉयन जाया. देव बरो दीस दिवन तुमकां जण एकल्यांक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord.